आयुष सुभाष परब, संकल्पबाईचे आणि माझे असोसिएशन खूप पयलींच्यान कॉलेजी टायमाच्यान आसा. आम्ही आमच्या योगेश केरकर आणि त्याच्या आख्या टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करता जे तेंच्यांनी पाऊल मारलेले आसा. योगेशाची नांवूच जे दिलां तेंच्यांनी क्युरियस मायंड. योगेशाची मायंडूच सदांच क्युरियस आसता जे आमी पळयलेली आसा आनी तेच्या मायंडान नवे नवे विचार हे चलत आसता. आनी जे तेणें आपली विचारा भितर जे तेणें हे एड्युकेशन रोबोटिक एड्युकेशन जे लोकांक लागून आख्ख्या गोंयभर अरावंड 500 स्टुडंट्सांक फ्री ऑफ कॉस्ट जे तेणें आयज आख्ख्या गोंयभर चलयले आनी कितलेशे भुरगे जे रोबोटीक शिकपाक लागून फुडाकार घेतलो. म्हाका दिसता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मुरगांवानूय तेणें म्हाका दिसता अरावंड एक 100 भुरग्यांक फ्री ऑफ कॉस्ट तेणें ते शिकयले. कीट आसा ते फ्री दिल्लेले आसा. सो इतलो सुंदर कीट आसा तो तेंच्यांनी केलो आसा. तो एक कीट आसा धाकटो आनी एक कीट आसा मिडियम सायज. धाकट्या किटा भितर तूं 15 टायपचे डिफरंट टायप ऑफ रोबोट्स करूंक शकता. जे व्हडले कीट आसा तेजे भितर तूं 50 डिफरंट टायप ऑफ रोबोट करूंक शकता. म्हणजे हे जे आमच्या टायमाचे जे आमी हे पळोवन आसले ते आयज पळयलेले आसा आनी दीस वर्ल्ड इज मुवींग टुवर्ड्स रोबोटिक्स. सो दीस इज द नीड ऑफ दी आर. आमी जशें तेन्ना आमच्या टायमाचेर आमी जेन्ना कॉलेजीन आसता तेन्ना आमी कंप्युटर वॉज द नीड ऑफ दी आर. आयज ते कंप्युटरांसून वी आर गोईंग टुवर्ड्स रोबोटीक एंड दीस वील बी द फ्युचर. सो हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन कित्याक ऑलरेडी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेज टेक अ लॉट ऑफ इनिशिएटीव टू प्रमोट रोबोटीक एड्युकेशन एंड ऑलरेडी थोड्या स्कुलांनी स्टार्ट जाल्लेले आसा. थोडे कडेन लॅबोरेटरीय घातलेली आसा आयज आमच्या गव्हर्मेंटान डॉक्टर प्रमोद सावंत. बट खंय तरी म्हाका दिसता कितें आय वील ट्राय टू टेक द इनिशिएटीव एंड प्रमोट दीस क्युरियस मायंड अंडर द लिडरशीप ऑफ योगेश which will go to the students. Let us have a bonding with the government and through government let it go to all the students, because that kid, if that kid reaches to all the students, I think all the students will be very curious to learn more about robotics, and I think it is the right time, and I wish Yogesh and his entire team all the best to go ahead and हेजो मॅक्सिमम फायदो आसा तो आमचे न्यू जनरेशन स्पेशली स्टुडंट्स. आनी आयज हांव पळयता आयज सगळीं न्यू स्टुडंट्स येयला आनी म्हाका दिसता ते स्टुडंट्सांनी आयज मेळोन म्हाका दिसता कितलेशे रोबोट हांगा तयार केल्लेले आसा. आमी आतां उदक पळयताले आनी आतांय आमकां आनी खुबशे हांगा डेमॉन्स्ट्रेशन तेंचे मेळटले. सो तेच्या लागून त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता योगेश जे स्पिडीन वयपाक लागलो आसता म्हाका दिसता आख्खे गोंय न्हू ही हेज अ प्लॅन टू टेक दीस एट अ हायर लेवल ऑल ओवर इंडिया. आनी हांव मागता देवा कडेन कितें ताका जे तेजे मनान आसा तें पूर्ण जावचें आनी म्हाका दिसता ताका खुबसो हेल्प मेळपाक लागलेलो आसा सगळे चॅनलान. म्हाका दिसता तो चॅनल म्हाका दिसता ऑलरेडी म्हाका कितले एपिसोड ते 26 एपिसोड ऑन प्रुडंटाचेर म्हाका दिसता तेणें स्टार्ट केल्लेले आसा. तेजे भितरले तेजे एपिसोड ऑलरेडी म्हाका दिसता ते शूटिंग हे जावपाक लागलेले आसा. 30 तारखेच्यान स्टार्ट जावपाचें आसा. सो हेज टेकन ही इज गोईंग इन टू द रायट डायरेक्शन. म्हाका दिसता ऑल द स्टुडंट्स जे हिसपान हांव पळयता स्टुडंट्सांक जाल्यार म्हाका दिसता तेंचे भितर खंय तरी एक हांसो चेहरो पळयता कित्याक तांकां खंय तरी उमेद आसा आनी तांकां एक लायकिंगाक लागून आयज ती भुरगीं हांगा आसा. सो वन्स अगेन आय विश ऑल द बेस्ट टू योगेश केरकर एंड हिज एंटायर टीम. Robotics came because of the initiative of our Honorable Chief Minister Pramod Sawant ji 3 years ago, and now it has grown into a big space wherein entrepreneurs like Yogesh Bab has started his own company and promoting robotics. It's very good for Goan students that now they can learn robotics at their own home from their own comfort. तसेच आता खूपशे कॉम्पिटिशन जावपाक लागले गोंयान. पयलीं जाली ह्याच वर्सा जवळ जवळ 4 कॉम्पिटिशन जाल्या आनी आतां वर्ल्ड स्टेम रोबोटीक ऑलिम्पियाड जावपाचें आसा जुलय 20 तारखेक. आनी अशेंच दर 2-2 म्हयन्याक एक कॉम्पिटिशन जाता आनी हातूंतल्यान भुरग्यांक खूब वाव मेळटा की ताणें आपले जे स्कील ते शिकता थ्रू कोडिंग स्कीम. हातूंतल्यान तांकां वाव मेळटा की ताणें येवन ते प्रेजेंट करचें आनी आपली कला आनी आपले स्कील हे आख्खे देशाक आनी जगाच्या लेवलाक दाखोवंक शकता. सद्याक आतां रोबोटिक्स इज एड्युकेशन ऑफ द फ्युचर. हय आतां रोबोटिक्स आनी AI हे सगळ्यांत मोठे आतां टर्म सगळे कडेन वापरले जाता आनी हातूंतल्यान आमकां लक्षांत येता की आतां खुबशे रोबोट्स आतां घरांनी येवपाक लागल्यात आनी हे घरांतले जे रोबोट कशे चलता आनी कशे ते ऑपरेट करपा जाय हे शिक्षणांतल्यान जावपा जाय म्हणून हो सगळो प्रयत्न आसा. So
WSRO म्हणून कॉम्पिटिशन जावपाचें आसा ताजो एक आमी हांगा डेमो केल्लो आनी तें जें कॉम्पिटिशन आसा ताजो रिजनल वर्ल्ड स्टेम एंड रोबोटिक्स ऑलिम्पियाड ताजें रिजनल गोव्यान ह्या वर्सा पयल्या वेळा जाता. सो हांगाची भुरगीं शिकतली ती नॅशनल आनी इंटरनॅशनल अहमदाबाद वतलीं मागीर. टोटल मेळून 5 वेगवेगळी कॉम्पिटिशनां आसात जी हांगा जावपाची आसात. आयज आमी ताजो एक हांगा धाकटो डेमो केल्लो आनी भुरग्यांक एक आयडिया दिवपाक जाय म्हणून 20 जुलयाक कॉम्पिटिशन जावपाचें आसा पणजे. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांनी पार्टिसिपेट करचें, उमेदीन करचें. पयलीं ल्हान आसतना एक उमेद आसताली नरकासूर जो फेनान कंट्रोल जातालो तो पळोवन कसो चलता बी तें करपाचें. आतां एक्चुअली ताका कोडिंग आनी रोबोटिक्स करून तसल्योच गोश्टी करपाचो वेळ आयला. सो भुरग्यां खातीर खूब उमेदीच्यो गोश्टी आसतल्यो आनी आमची जेन्ना भुरगीं वचून नॅशनलाक इंटरनॅशनलाक जिखिल्ली आमी पळयतात तेन्ना खरेंच बरें दिसता. क्रायटेरिया ना. ओके, सो अशे तरेन आमी ओपन अप केल्ले आसा. दॅट इज द मेन थिंग इनिशिएटीव दॅट वी हॅव डन इन गोवा. ओके, सो जशें सगळें मानेसता आनी वी ऑल नो दॅट रोबोटिक्स इज आवर फ्युचर. सो if we develop our skills in the children right now, then we'll have an enlightened generation. So basically this is an effort from all the sides, from people who have been working in the past, now I have entered in the field, to make an enlightened generation for the future. Okay, so I mean, okay, besides this, there is another way where we can attract the students. Then that attraction, the other way we can attract the students towards robotics is in the way of competitions. So we also have taken, along with Sahish Gandhi and Anil Kamath, we have taken initiative to start the, they have taken, I have supported, to start the World STEM Robotics Olympiad, which will be happening in Goa in July. सो हे जुलयान जेन्ना हे कॉम्पिटिशन जातले, आयसून आमी आयज फर्स्ट डेमो जालो. ह्या डेमोन आमी भुरग्यांक आयच्यानूच तयार करपाक लागले की कॉम्पिटिशनाक तुमी कशें कॉम्पिटिशन जिखता. आनी आमचो एक 100% एक हे आसा, एम आसा की आमचे स्टुडंट जे भुरगे ह्या ऑलिम्पियाडान पार्टिसिपेट जातले, जिखतले, तांकां आमी फुडें नॅशनलाक आनी इंटरनॅशनलाक घेवन वतले. सो इन द पास्ट ऑल्सो अनेक आमच्या एफर्ट्सान आनी सायन्सांचे एफर्ट्सान कोडेवर 5.0 आमचे पार्टिसिपंट गेल्या वर्साक गेल्ले आनी दुबय पासून वचून ते नॅशनल जिखून आले. म्हणजे इतलेच आमच्या गोंयच्या भुरग्यां मदीं हे आसा, बिकॉज वी आर, आय मीन देर आर सो मेनी थिंग्स दॅट आर गुड अबाउट गोवन स्टुडंट्स. सो टेकिंग दीज ऑल दीज इनिशिएटिव्स इन robotics and coding, I feel there's a very big and bright future, not only for people who are like me, who are in business. There's bigger and bright future for people who are in the learning of it also, because the skills that you generate right now will definitely shape up the future. Thank you very much. Far beyond our limits, you can say. Students are so much creative and they are so much interested. Rather than playing outside, they would prefer sitting on the computer and doing designing, computing technology with the help of the latest technology, so that they can go further. And we can see our Goa and India much beyond, along with the other countries, in competition. That is what I think, and I hope that this continues, and it will provide more information, and more technology should be provided readily available for our students. So they will take it more, and they will become a brighter future for us, and they will be able to do lots of competitive with the new world, and they will get to do lots of boats. As we say, we want to live a life of luxury with the help of the boats. म्हाका दिसता आतां रोबोटिक्स हे जायते स्कुलांनी लीड स्कूल्स म्हणून केल्या, सो दॅट इंट्रस्टेड स्टुडंट्स जे दुसरे स्कुलांनी जे आसा तांकां इंट्रस्ट आसा रोबोटिक्साचे, ते लीड स्कुलांनी येवन आपली नॉलेज वाडोवपा खातीर थंय शिकतात. सो दीस वील एनहान्स विथ द्या नॉलेज तांकां हेल्प मेळटलो, आनी फुडें ते फ्युचर त्याच लायनीन आमी घडोवप. म्हणजे वी आर गिवींग अ फावंडेशन फॉर दॅट, सो दॅट दे कॅन गो फॉरवर्ड विथ द्या लायक इंटेलिजन्स ऑर दे आर लायकिंग टुवर्ड्स दॅट फील्ड, आनी आपले फुडें खंय तरी फ्युचर आपलो बरो करतात. कारण ते स्कुलांनी ऑलरेडी लीड स्कूल्स म्हणून अंडर केअर प्रोग्रामाचेर ते कंडक्ट करतात. केरकर आनी तांच्या ग्रुपान केला. खरें म्हळ्यार आयज अत्यंत गरजेचो वर्कशॉप. आयज भुरग्यांक आमी एडवान्स फुडें वयतात, जशी आमच्या देशान न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आयल्या, आनी त्या निमित्तान सगळीं जीं भुरगीं आयज काल एडवान्स जाल्या. आमच्या टायमाचेर अशें नासलें. खरें म्हणल्यार आमकां अशें दिसता की आमी खंय तरी परत धाकटे जावचे आनी हें सगळें शिकचें म्हणून. पूण आयज आमच्या भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा, आनी आमी सगळ्यांक करा. आमचे आमदार संकल्प मोंडकर आसात, ADI आसात, मिस्टर साईश गांधीजी आसात, सगळे एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा, दोतोर प्रमोद सावंत एक स्टेप फुडें वचून हें सगळें करता. आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, आमचे डॉक्टर प्रधान, ते सगळे फुडें वयतात. आमी सगळ्यांनी हेजो लाभ घेवचो आनी आमच्या भुरग्यांक बरें फ्युचर दिवचें, बरें गोंय, सुंदर गोंय
एज्युकेटेड गोंय आनी एज्युकेटेड देश आमचो जावचो हीच प्रार्थना. वंदे मातरम.